7 लाख कंज्युमर आसा गोंयांत आनी हे 7.5 लाख कंज्युमरांक जर सगळ्यांनीच जर हांगा इंटरवेन्शन घालपाक लागलें जाल्यार प्रॅक्टिकली तें कमिशनाक इम्पॉसिबल जातलें डिसायड करपाक आनी म्हणून ताणें आतां एकूच डिसिजन आज घेतला एमायकस क्युरी अपॉयंट करपाक म्हणजे फ्रेंड ऑफ द कमिशन आनी मागीर जे कितें ग्रिवेन्सीस आसा ते ताजे मुखार मांडपाच्यो कोणाक ते आतां अपॉयंट करतले ते अजून ठरवूंक ना कित्याक आज एक मेंबर तांचो नाशिल्लो आनी ताणें सांगलां की कन्सल्ट करून रोखडेच ते आमकां एमायकस कोणाक घालता ते अपॉयंट सांगतले आनी मागीर आमी कितें आसा ती आमची बाजू ताचे कडेन मांडपाची आमी एक स्ट्रेस केलें कमिशनाच्या मुखार की कोयर्सीव जे एक्शन जाता ह्या डिपार्टमेंटाचे ते बंद जावचें म्हणून कमिशनान सांगलां दॅट दे वील नॉट पास एनी ऑर्डर एट दीस मोमेंट पूण वी एक्सपेक्ट देम टू नॉट टू गो इन द मॅनर वी दे आर गोईंग ऑर सपोज टू बी गोईंग कित्याक खूब लोकांक अशें कळनासतनाच ते रिप्लेस करून वता हेजेरूच हो विशय आसा आनी कमिशन इज कन्विन्स जेन्ना ताणें कॉग्नायजन्स घेतिल्ली ताणें सांगलां की आमी जेन्ना लोकसभेन युनियन मिनिस्टराचो स्टेटमेंटच पळयलो की तो म्हणटा इट इज ऑप्शनल एंड नॉट मॅन्डेटरी दॅट इज द रिजन वी हॅव टेकन कॉग्नायजन्स प्रिमा फेसी की कितें तरी ह्युमन रायट वायलेशन जाता अशें जावंक शकता अशें म्हणून ताणें ते कॉग्नायजन्स घेतल्या सो फुडली तारीख दिल्या 24 तारीख पळोवया कितें जाता ऑप्शनल नॉट मॅन्डेटरी म्हणटा जाल्यार ते कशें येवन अशें ऑटोमॅटीक ते आतां डिपार्टमेंटान सांगचें पडटलें पळय कित्याक डिपार्टमेंटान तांचो डिटेल रिप्लाय फायल करचो पडटलो एमायकस क्युरी कोण अपॉयंट जाले उपरांत ताचे मुखारय मांडचें पडटलें आनी दे वील एडवायज द कमिशन बेसिकली कोणाक अपॉयंट करता तो हाव टू गो अहेड इन दीस कित्याक आमकां दिसता ते भशेन देर इज वायलेशन ऑफ ह्युमन रायट माय रायट टू डिग्निटी पयले सुवातेर म्हणजे तूं येता कोयर्सिवली म्हजो मिटर घेवन वयता म्हणजे तो हांव कोणूच न्ही अशातलो प्रकार जाल्लो आसा सो दॅट इज अगेन वायलेशन ऑफ ह्युमन रायट अगेन आनी खूब एस्पेक्ट आसा ताका आनी आमकां जर आतां सवलत दिली एमायकसा कडेन मुखार वचपाक डिटेल सबमिशन आमी करूंक शकतले इतली आमकां खात्री आसा तो अपॉइंटमेंट हा केन्ना म्हणसो जावं शकता ते आतां ते थारायतले ताणें सांगलां की लेट द थर्ड मेंबर ऑल्सो कम आनी दे वील बाय कन्सेन्सस दे वील अपॉयंट सम थँक्यू इंटरव्यू केलं नांव कितें माझ्या चारी कळवतात आयज कितें उलोवप जालें ताच्या बद्दल सांगचें आमकां उलोवप म्हणजे कितें आमी कमिशन कितें म्हणून देर आर 7,750 कंज्युमर आहा म्हणलो सगळ्यांचे घेत जाल्यार टू बिकम मॅस म्हणलो सो ताणें म्हणलो वी वील अपॉयंट एम्बिक्युरी आनी तुमी मागीर ताका वचून कॉन्टेक्ट करा आनी तुमचे कितें ग्रिवेन्सीस आहा तूं त्या मार्फत कमिशनाक घेवन म्हणलें आनी आमचे इंटरव्यूचे डिस्कस केलें सो आनी कितको टायम लागूं शकता ते अपॉयंट करपाक लागून ते रोखडें करताले ते 24 तारखेक दवरल्यार मेळटा न्ही बिफोर ताणें सांगलां म्हाका वेबसायटीर तूं वच आनी फायंड आवट कोण एम्बिक्युरी आहा हांवें ताका नांव हेजे कडेन नांव दिल्लें मागीर तो म्हणला आपूण सिवील लेटर ऑन म्हणला सर